देव बरो दीस दिवन आमकां सुमेस्तांक जेरिको शहराच्या लागसार एकलो भीक मागून आसलो आनी लोक आजोमो येता आसतना ताका आयकता आनी तो विचारता कोण हांगासर पाशार जाता. धवळ ते म्हणटात नजरेचो जेजू हे वाटेन वेता आनी तें आयकून तें आयकल्या तक्षण तो बोब मारूंक सुरू करता. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर आनी मुखल्यान वेताले आनी म्हळें थोंड धांप जाल्यार तो वोगोस रावना. बगर परत परत तो जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूळट कर म्हणून व्हडल्या तळ्यान आनीकी व्हडल्या तळ्यान थंयसर बोबाट मारूंक तो लागता. आनी थवळ जेजू रावता आनी तो म्हणटा हांवें तुका कितें करी जाय. आनी थवळ तो म्हणटा सायबा म्हज्या दोळ्यांक दिश्ट दी. धवळ जेजून ताका सांगलें घे तुजी दिश्ट तुज्या फावाडतान तुका बरो केलो. वय भाव भयणीनो, हांगासर त्या कुड्यान कितें केलें. ताणें सुवार्ता आयकली मात्र न्ही ती पाळोवंक ताणें ताचें तोंड उगडलें आनी भावार्थान तो जेजू क्रिस्ताक उलो मारता. आयच्या पयल्या वचपांत जुवावन केल्या उगडापणान थंयसर सांगता हें प्रावादन आयकता तो भागी हें देवाचें उतार थंयसर आयकून त्या प्रकार चलतात तीं भागी. वय भाव भयणीनो, देवाचे उतार कानांनी आयकल्यार पावना बगर तें आमी करूंक जाय. हांगासर ह्या कुड्याक दिश्ट दिली खरें, पूण तसो भावार्थ ताणें उसारलो. आज भावार्थ आमच्या कुडीच्या खंयच्याय कुड्डेपणाक न्ही बगर आमचें आत्मीक कुड्डेपण वसाचें जाल्यार देवाची सुवार्ता आमी आयकाचें. शुभ वार्ता आमचें थंय उगडापें जायचें जाल्यार पयलें ती आमी आयकाचें आनी ती आयकत आसतना मात्र आमकां ताचे वयर भावार्थ धरूंक जाता. जायते फावटी आमी आयकता पूण आमचें काळीज कठीण जाल्ले वरवीं काळजांत संवसाराची आशा आनी ह्या संवसाराच्या बुलोवणेक आमी बली जाल्ले वरवीं थोडे फावटी आमचें काळीज थंयसर खडपा सुवातेर पडलेल्या पिया परी जावंक पुरो वा थंयसर कांट्या जडकटा मदें पडलेल्या पिया बरी जावंक पुरो आनी थवळ आमचें थंय फळ दिवंक जायना. संतोशान आमी स्विकार करता तें खरें पूण ताका आमी आमचें जिवीत आमकां दिवंक जायना. जायते फावटी तशें जाता पूण आमचें काळीज केदाळा फळां बरीत जावन आसता. थवळ त्या काळजांत जर तर जेजू क्रिस्ताचें बी पडत जाल्यार देवाचें उतार दैवीक उतार पडत जाल्यार खंडीत तें फळ दिवंक शकता. हांगासर कुड्ड्या बार्तिमेवाक थंयसर संवसाराची दिश्ट नातली केवल ताचें जिणें आनी आखेर जाता म्हण ताणें चिंतिल्लें. भीक मागूनच म्हजें जिवीत आखेर जाता म्हण ताणें चिंतिल्लें पूण ही सुवार्ता ताका आयकता. जेजू क्रिस्ता विशांतली सुवार्ता ताका आयकता आनी तो कितें करता थंयसर बोबाट मारता नजरेच्या जेजू जेजू म्हजी काकूळट कर म्हणून थंयसर बोबाट मारता. तशेंच भाव भयणीनो केदाळा आमचे आत्मीक दोळे आमी ही सुवार्ता आयकता जेजू क्रिस्तान कितें केलां त्या कुर्सार. जेजू क्रिस्त कुर्सार मरण पावोन समाधी जावन जिवंत उठला ही बरी खबर आमी आयकत आसतना आनी थंयसर बापाच्या उज्या कुशीक बसला मात्र न्ही तो परत येता आम्हा सर्वांक आपोवन व्हरूंक म्हणली बरी खबर आमी आयकत आसतना खंडीत आमी मागा जाय भाव भयणीनो. जेजू नजरेच्या सोम्या म्हजी काकूळट कर म्हणून आमी मागता आसतना खंडीत आमच्या दोळ्यांचे दिश्ट उक्ते जाता. कित्याक म्हळ्यार सर्गींचे राज आमकां दिसना भाव भयणीनो पूण ताच्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां तें पळोवंक साध्य मात्र न्ही त्या प्रमाणें चलोवंक आमकां साध्य जाता. तर भाव भयणीनो अंतीम काळार आमी आसां जेजू क्रिस्ताच्या येण्यार आमी आसां राखून आसां वय केदाळा येता म्हजो राय म्हणून खंडीत ताचे पासत आमी तयाराय करया. आमेन.